양양아 상고하지 직접 불러지 바이로 비해서 양아 좀 보이셨어요? 어떻게 나와요 어떻게 그러나 저번에 그걸 마피 아니 권 버릴려서 सरकाराकडे जी विनंती करूंक सोदता की हांगा मात्सो एक तर काँक्रीट घालून हें डांबरीकरण तरी करचें ना काँक्रीट तरी घालचें जेणे करून लोकांक जे भितर भायर येता तेंकां मात्सो त्रास जावचो न्हू तशेंच तुमी हांगा पळयलां आसतलें पार्किंगेक तेंची फेसिलिटी ना सगळे गेटी कडेन लोक सगळे पार्किंग करतात तेजेरी कितें तरी एक्शन घेवची सरकारान ही म्हाजी विनंती आसा आतां आमी आसात ते साउथ गोवा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलाच्या भायर आनी हांगासर आमी पळोवपाक शकता की जे एंट्रन्स आसा साउथ गोवा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलाचे ताजे जे एंट्रन्स आसा ते थंय सगळे माती सांठून सगळे खड्डे झालेले आसात ताका लागून जे टू व्हिलरवाले आसात जे जाणटे लोक आसात तांकां येवपाक वचपाक हांगा एंट्रन्सार त्रास जाता तर हांगा नागरिकांची मागणी आसा की जे प्रशासन आसा जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा जावं ते पी डब्ल्यू डी जावं जावं हॉस्पिटलाचे जे आसात तांच्यांनी मातशें हांगाचं लक्ष घालचें आनी हे खड्ड्यांचे कितें तरी करचें अशें म्हणून नागरिकांची मागणी आसा हांगा तर एक तर काँक्रीट घालचो नाजाल्यार हॉट मिक्सींग कितें तरी करून हांगासर एंट्रन्स हो मातसो बरो करचो म्हणून अशी मागणी आसा नागरिकांची दुसरी गोश्ट आसा ती पार्कींग जें पळय हांगा रस्त्यार जाता दारांत ताजेरूय कितें तरी सोल्युशन काडचें म्हूण अशी नागरिकांची मागणी आसा